सकारात्मक जाता तसे त्या अमृताच्या पाठवला शिगम्याच्या निमित्ताने ज्या बद्दल वर्षा रीतिरिवाजाप्रमाणे ज्या बद्दल मागणी करता तसं तेव्हा डिसेंबर कामं तुमच्या महान येलेला असा तसं तेव्हा तो महेश आमोणकर तसं तेव्हा उल्हास सिंहेकर तसं तेव्हा दामू शिरोडकर तसं तेव्हा व दामू नाईक त्या पद्धतीला त्याप्रमाणे अमृताच्या पाठवला तसे वरुणावकर त्याबद्दल मागणी करतात तसे तेव्हा वर्षा रीतिरिवाज यांचा प्रोग्राम बरोबर धावपात आहे कसली अडी अडचण येत नसताना ह्याच्यान बरो धावपात आहे तसे तेव्हा त्या प्रोग्राम कोणी अडी अडचण हाडून जायना कोणी किती धडे बिडे बांधलेले आज तुझ्या पायापान दवरून त्याबद्दल अमृताच्या पाठवतात तसे तेव्हा त्यांची उल्लेख झालेली कामं बरोबर तुम्ही करून घेवपाक अशा पायाकडे मागणी करतात कुटुंबाक राखण करून घे द्यावा सहपरिवाराक त्यांचे आरोग्य बरे दवरपाक जाय त्यांचे ज्यांचे कोणाचे लग्न जावप ना त्यांची लग्न जावपाक जाय तसे तेव्हा त्यांचे कामां किती अडी अडचणी आहा त्या प्रमाणे अडी अडचणी दूर करून आज येवदिल्ली कामां जावपाक जाय शिगमो बरे भशेन जावपाक जाय तसे तेव्हा त्यांचे मन आयुष्यप्रमाणे कामां जावपाक जाय तसे तेव्हा इलेक्शन बी लागीं पावलेले आहा त्या प्रमाणे इलेक्शनां बी निवडून येवपाक जाय अशा पायाकडे मागणी करता कोणी किती अडी अडचण आहा तुझ्या पायापान दवरून कळत नकळत काहीतरी तू कपड्यात घडला तेव्हा माफ श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय। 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 त्याप्रमाणे पूर्ण राखण करून घ्या दाटो दिट्टो काटो मय मेळो करणी कर्तूत भूत प्रेत अवघड वर्ग धंद्याचेर खाना कोपऱ्याचेर कुळा मायेचेर येसा लाभाचेर भुरग्या बाळाचेर तीन अडचण तुझ्या पायापान दवरून ज्या पद्धतीने वर्सा व्हरता तसे तेव्हा ह्या वर्सा बी त्याने अमृताच्या फळावरान ऑफिसान दवरतालो ऑफिस बरे भाशेन ज्यान बरे जावपाक जाय अशा पायाकडे मागणी करता अशी किती अडचण आहा तुझ्या पायापान दवरून सह कुटुंबाक राखण करून घे देवा आणि बरे जाय सारखे करते श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय। श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय। मडगाव शिगमोत्सव समिती आज श्री दामोदराच्या चरणी श्रीफळ अर्पण करून शिगम्याची सुरुवात करतात। वर्षाच्या प्रथेप्रमाणे हो नाल मडगाव शिगमोत्सव समितीच्या ऑफिसात दामबाबाच्या चरणाकडे दवरलो वता। वयर आमची मिटींग जाल्ली जनरल बॉडी मिटींगेक तातूंत 14 तारखेक मोठ्या दबाज्यान मडगावचो शिगमो साजरो करचो अशें थारलां आनी ताच्या संबंधी वेगवेगळ्यो कार्यावळी आतां चालू जातात। हांव सगळ्या मडगांवकारांक उलो मारता की मडगांवचो शिगमो एक प्रतिश्ठेचो शिगमो वर्सान वर्स बऱ्या पद्दतीन जाता बरो रिस्पॉन्स मेळटा। ह्या वर्साय लोकांनी सगळ्यांनी बरो रिस्पॉन्स दिलो हो शिगमो अत्यंत बऱ्या पद्दतीन साजरो करचो अशें सगळ्या मडगांवकारांक विनंती करता। शिगमोत्सव समितीचो शिगमो हो येत्या 14 तारखेक गोंयान राज्योत्सव जाता तसो मडगांव हांगा जावपाचो आसा आनी ह्या शिगमोत्सवाच्या निमतान मडगांव शिगमोत्सव समितीचे अध्यक्ष आमचे मदीं आसात श्री दिगंबरजी कामत, त्याच बरोबर आमचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर, आमचे उल्हास तुळेकर आणि आमचे मानेस्त अरुण रायकर आणि बाकी सगळे नगरसेविका आणि नगरसेवक। मडगांव शिगमोत्सव ची एक परंपरा आसा आणि त्या परंपरेच्या हातून दामबाबाच्या पेडार हांगा नाल्ल दवळून तो नाल्ल वाजत गाजत आमचे जे ऑफिस आसा त्या ऑफिसान दवरतात आणि मागीर शिगम्याचो ज्या दिवस जो आसता त्या दिवसा थंय शिगम्याच्या ऑफिसान थंय जत जाता वाजन आनी सुवारी वादन जाता। 25 वर्स ह्या मडगांवान भितर सुवारी वादन आनी जती म्हटल्या शिवाय केन्नाच जावना म्हणून मुद्दम याद सुद्दां परत करता की ज्या वेळाचेर गुजराताक भूकंप आयलो तेन्ना अख्ख्या गोंयांत खंयच शिगमो जावना आशिल्लो, इवन मडगांवान जावना, पण सुवारी वादन हें जालें आनी देवाक नमन घालपाचें आसता तें नमन घालून हांगा देवाक श्री दामबाबाक पेडार एक फेटो अर्पण करता तो फेटो अर्पण केलो आणि तो फेटो अर्पण करून मागीर शिगम्याची परेड जी आसा ती परेड जाली आणि यशस्वी रित्या शिगमो संपन्न जालो। त्याच प्रमाणे यंदाय सगळे मडगांवकार त्याच नेटान त्याच उमेदीन शिगमो साजरो करता। ताजो नारळ आज आमी हांगा दवरिल्लो आसा। समेस्त मडगांवकारां कडेन मागता
ह्या निमतान 14 तारखेक एक चित्ररथ, तालगडी, गोफ बाकीचे हे सगळे जे ग्रामीण वाठारांत कश्टकरी समाजाचे उत्सवाचे वेगवेगळे जे खेळ आसात, रोमटां ही सगळी पळोवपाक हांगा येवचे. 4क सुरू जातलो हो शिगमो, तो ठीक 4क सुरू जावन जाता तो बेगीन आमी टायमान भितर पूर्ण करपाचें मोख आमी दवरलें त्या खातीर.